योगा तुमका सगळ्यांक आमचे गोवन फॅमिली खंय आसा तुमी सोपी बरीच आसतले आमी सजमता आमी देवाची कृपेन हिंगासर एकदम बरी हांव आयज हांव तुमकां वता मणपाक पणजे ओके आनी ऑल्सो तुमकां सांगता आमच्या बारीक जो इन्सिडंट जालो सकाळीं सकाळीं फुडें जेन्ना आमी भायर सरलीं वचपाक पणजे सो सकाळीं फुडें जाल्ली आहा आनी हिंगासर वता पावस आनी पळोवं येता सारको हॅवी रेनफॉल आहा आनी एक उमेद कशी बट तेन तिची थोडांय न्हाली नॉर्मली जेन्ना पावस पडटा हो तेन्ना बिशाणे आयले भायरूच सरूंक कशें दिसना बट तेन हे फावटी तिची थोडी कशी ना म्हणटच आमी प्लॅन केलो वचपाक पणजे आनी लागलेली पावस थांबलो आनी आमची बायक हिंगासर बरी साफ जाता पावसाच्या उदकान आनी हे भाशेन दिसता आमचें फुडलें गार्डन जेन्ना आमी आमचे गालेरी रावन तें पळयता सो हिंगासर हांवें घातलें म्हज्या प्लेजराक वारें कारण वारें उणें हाडलें सो हांवें घातलें ना खंय ना हें वारें कित्याक बायक भितरूच आसली म्हणटच मागीर ती यूज जायना जाली म्हणटच मागीर प्रोब्लम जाता आनी पावसान केलो मातसो हो आसूर मातसो हो शेंतालो बारीक बारीक पद तें जाय तो आसूर केलो पावसान आनी आमकां एक बरो दीस मेळ्ळो सो वो आहा आमचो फेरी डॉग हिंगासर आमकां घेवंक जाय आहली फेरी वचपाक रुपांतर ओके सो दाखयता तुमकां फेरी भितरसान कुही दिसता पळय ये जावन आहा फेरीच्या फाटलें आनी हिंगासर जालो हो इन्सिडंट की फेरी जाली आमची स्टाक ओके फेरी लागली पोनाक चिखलाक आनी ती हीच सुटोना जाली आनी तांच्यांनी खूब ट्राय केली तिका फाटी काडपाक बट देन हीच ती सुटूंक ना आहा आनी फेरी जाली स्टाक आनी आमी सगळीं थंयसर बसून वाट पळयता केन्ना फेरी आमची सुटली पळय ती आनी खूब ट्राय केलो ओके खूब ट्राय केलो आनी सो हो तुमच्यांनी पळोवं येता राजू जो तो काडटा तो जावन आहा दुसरे फेरीक लावपाक आनी जॉयन आनी ती फेरी आमची फेरी ओडटली आनी आमची फेरी सुटली सो जी कोण ही आयलंडार बरो जाता आनी तांकां खूब हें कॉमन ओके ऑन एंड ऑफ असले इन्सिडंट्स जातात म्हज्या लायफान म्हाका दिसता म्हाका तीन चार फाटी तरी असले इन्सिडंट मेळ्ळ्या बट देन आयज मेळतलो म्हूण हांवें चिंतूंक नाहल्लो कित्याक इतलो पावस पडला आनी बत्ती बीन हाल्ली बट देन स्टील ती लागली एंड इट वॉज व्हेरी फनी आनी एट लास्ट मागीर तांणी आमकां फेरी हे वाटेन हाडली आनी ती बोडून काडली तुमकां दाखयता तेंच्यांनी कमी ती केली पळय ती सो तुमच्यांनी पळोवं येता ही दुसरी फेरी आमच्या फेरीक लागीं येता आनी आमची फेरी ताजी फेरीक बांदून मागीर ती फेरी ती ओडटली सो हिंगासर स्टिवनान म्हाका एज अ व्हेरी प्रोटेक्टीव हजबंड म्हणलें फाटी सॉर आनी येस इट इज सेफ हिंगासर लागीं रावंक जायना आनी आमी फाटी सोडली आनी ताणें ती फेरी बांदली ही ताणें ती फेरी बांदली ताणें सिग्नल केलो ये फेरी की हे करून बोर्ड त्या वखदांनी कितें लागीं आसता ताका बोट दवरलेलें उदीक बरें कित्याक एक न्ही झटको कहो लागता एक पुश कहो आसता कित्याक ती फेरी ताका पूल करता न्ही ती फेरी बस सारकी आलता घाप्प करून सो असं ताणें हें केलें आनी आमी सगळीं पयस सोडली कित्याक ती फेरी आसा तें ओडपाचें आसा केन्नाय नेटार न्ही ही फेरी वचून ते फेरीचे तितून आपटोता बदल लागली आमकां म्हणून कांय जावंक ना आनी इट वॉज अ गूड एक्सपिरियन्स आमकां पळोवंक मेळ्ळ्यार तुमकां दाखोवपाकूय मेळ्ळें आनी हिंगासर ताणें फेरी आमची सोडली आनी राजू सोडून दिलो सो मागीर ताणें आपल्याचो राजू आपले वाचून बोल्लो आनी फेरी आपल्या दोकार लागून परतून गेली ये वाटेन हांव तुमकां दाखयता ये वाटेंतलो आमकां एक्चुली व्यू पळोवपाक केन्नाच मेळना इट इज व्हेरी रेरली की आमकां ये सायडीचो व्यू पळोवपाक मेळता तो तुमकां कुठली हांव दाखयता पळयात सो ये वाटेन
ही फेरी न्ही खूब सायडीक आयली. ओके आमचो दोग तुमच्यांनी पळोवं येता फुडल्यान आसा तो, आनी ती फेरीचे दोगाक सावन खूब फाटली वाटेन आयली आनी हिंगासान आमी फुडें वेता. आनी ती दुसरी फेरी जी आसली ती आमकां हॅल्प केल्लें पळय ती ती फुडल्यान वेता पळय ती, आनी ती लागली दोगांक. आनी रश पळोवं येता तुमच्यांनी मॉर्निंग आवर्स न्ही सदांच रश आसता, सो इट वॉज वेरी बिझी. आनी एट लास्ट आमी आमच्या डेस्टिनेशनाचेर वचूंक फुडें. आनी आतां आमी पावत आयली रायबंद्रा, दॅट इज द रिबांदर डॉक. आमी आयली रायबंद्रा आनी मागीर हिंगासान आमी वचूंक जाय पणजे. सो क्विकली दाखयता तुमकां पणजे कशें दिसता तें पावसान ड्युरींग द रेनी सिजन. रस्ते बरे थंड वले आसतात आनी हांवें शूट केलां बट देन सगळीं म्हजी बोटां आयल्यां, प्लीज डू नॉट मायंड. हांवें तें रियलायज करूंक ना, हांवें पणजे पळोवपाक बिजी आसली सो ती बोटां आनी पळोवंक ना, बट तें ओके. खूब चेंज जालां पणजे पयलींच्या परस न्ही, खूब चेंज जालां, जायती न्यू स्टोर्स आनी शॉप्स आयल्यान आनी घुसपूंक जाता. आदीं आमी भोंवतालीं आनी सगळीं ए टू झॅड आमी जाणां हाडली गल्ल्यो गेल्यो तें हें आतां ना, चेंज अ लॉट. सो आतां आमी आयलीं आमचें न्यू मार्केटांत. हांवें केलें म्हजें कार्ड एक्टिवेट, कित्याक म्हजें कार्ड पिड्यार जालें, सो आय हॅव टू बाय अ न्यू कार्ड, सीम कार्ड. आनी हांवें न्यू सीम कार्ड घेतलें आनी ताणें कांय ना, एक आधार कार्ड घेतलें म्हजें आनीक एक फोटो कॉपी दिसता. आनी थिंगासरूच रावन ताणें फोटो काडलो एन्ड सेम मागीर ताणें फोनान घालून दिलें आनी इट वॉज डन, इट वॉज अ क्वीक प्रोसेस. सो बेसिकली आमी रावता थंयसर न्ही, जियोचें नॅटवर्क आमकां चड बरें मेळता, सो वी ऑल प्रिफर यूजींग जियो. सो हांवें जियोचेंच कार्ड हिंगा घातलें. आनी हो जावन आसा व्यू आमच्या न्यू मार्केटाचो वयर सावन. आनी सकाळीं फुडें म्हणटच तुमच्यांनी पळोवं येता, खूब बिजी आसलें. इवन म्हजोय फोटो काडटा आनी ताज्या बराबर ते कार्टूनाचोय काडटा. मे बी ही वॉज थिंकींग अबावट द कार्टून एन ही थॉट अबावट मी एज वेल. आनी आमी रेनकोट घालूनच हाडली कित्याक फास्ट येता वेता येता वेता. आनी मागीर आमचें काम जाल्या उपरांत आमी गेलीं सोंपला. आनी मागीर आमी गेलीं मार्केटान, केलें इल्लें शॉपिंग, घेतलें इल्लें फ्रुट्स आनी वेजीस बा. आनी मागीर थिंगासान आमी म्हणल्यार इवन घेवया इल्लें नुस्तें, कित्याक ऑलरेडी आमचीं कामां जाता आनी आमी करता म्हणल्यार लेट जाल्लो. आनी तुमच्यांनी पळोवं येता आनी कॅन्स देखून वयर बांदल्या, कोण पळयत जाल्यार म्हाका म्हणचो ना की लंडनाक सावन आयल्या म्हणून, म्हजो रस्ता धोलो जाल्लो. आनी न्यू सँडल्स हांवें घातल्यो, वेरी एक्सायटेड अबावट दॅट. म्हाका सँडल्स खूब लायक जाल्यो, सो ती शो ऑफ करतली मातशी म्हजीसर. आनी वो जावन आसा न्यू मार्केटान सावन भायर वचपाचो रस्तो, जो जावन आसा फीश मार्केटाक. हिंगासून म्हाका दिसता ते टॉयलेट्स बिल्ड करतात, इट इज अ व्हेरी गूड थींग. थिंगासून टॉयलेट्स म्हाका दिसता नाहले आनको आसले न्ही जाल्यार आसले दिसता वयर वचूंक पडटालें, बट तें हिंगासून ते आनी न्यू टॉयलेट्स बिल्ड करतात. हें जावन आसा आमचें फॅनचें फीश मार्केट. सो आमी पावता म्हणल्यार इट वॉज लायक आफ्टरनून आफ्टरनून टायम. आनी चडशीं नुस्त्याकारांक गेल्लीं बो, थोडे नुस्तेंय बीन थंयसर हाडलें. सो आंबली भोंवली भोंवली आनी चॅक केलें आनी मागीर हांवें थोडें भोव नुस्तें घेतलें.
राखी दाखवले हे मोरियो हल्लो आणि त्यो आईन घेतल्यो म्हणजे बरे आमोट टिक करून तरी मी वाटले आणि तिसरी घेऊन गेली आणि 100% शुअर हा नको ते तिसरी उभे पैते बट देन मम्मीन म्हणल्या ते लांब हा म्हणून ते तिसरी आणि उभे असतात ते वाडको एक हे असतात पण त्यांना 100% नको अजूनही नको आणि मम्मीन सांगले की ते लुक्स लाईक तिसरी आणि ती बरी मला मेजून दिली कित्याक हायन हाफ के जी मिस्टा घेतली तिच्या कडल्यान 150 पन्नास म्हणल्यो आणि 300 शिमोर सो तिनेच त्यो मेजल्यो आणि दिल्यो आणि ये वाटेन मागीर हायन घेतले बांगडे त्याच्या बरे बांगडे हाडले 300 रुपीज के जी हाडले सो हायन दोन वाटे घेतले बांगड्याचे बांगडे भाजले बऱ्याक पडटा खाटली ती करूं येता वो रोचायर मसालो घालून ते करूं येता वो कोडयेन देखून यूज करूं येता वो कितें करूं येता नुस्त्याचे बेश्टे भाजून देखून जातात मागीर हायन त्यो मोरयो घेतल्यो आणि मासूर आयली नुस्त्या घरा कडेन ते सेपरेटूच लोक आसता जो नुस्ती सुटी करून दितात तुमचे लागीं व्हडलें नुस्तें वा तुमी कितें घेता जाल्यार तुमच्यान दिसर वचून करून बारीक करून वो साफ करून घेवन येता आनी हायन स्पेशली वो तो नुस्तें गोंय सुटी करता तें दाखयलां कित्याक युकेन न्ही तो हें मोरी साफ करिना हांवें तुमकां लास्ट टायम दाखयल्ली आसता युकेन जेन्ना मोरी घेतलेली पळय ती ताणें पयलीं ती कातोल्ली आनी मागीर ताजी सगळीं सोल्लां काडलीं बट देन गोंयान करता तें म्हाका लायक जाता सारकें वयर सावन सकयल तें वोडून काडटा की कातूस तेजी सो आय लायक दॅट प्रोसिजर ताका लागून हांवें स्पेशली दाखयली कन्फर्म बाय मामी यो तिसऱ्यो ओके मामी डबल चेक करता मामी म्हणटली तिसऱ्यो न्ही मामी मामी मामीन चेक करून सांगल्या यो तिसऱ्यो म्हणून ओके सो हांवें घेतल्या तिसऱ्यो यो म्हाका पडल्यो 150 रुपया ओके गिव मी 2 मिनट यो म्हाका पडल्या 150 रुपया पन्नास आनी 300 रुपया ही शेमोर आतां तिसऱ्यो मेजून दितात सो हांवें हाडल्या 150 रुपयाच्यो 50 तिसऱ्यो ओके मागीर हाडल्या हांवें बांगडे 300 रुपया किलो बांगडे आनी ते हांवें हाडल्या दोन वाटे बांगड्याचे दोन वाटे मागीर हांवें घेतल्या मोरी ती हांवें सुटी करुनूच हाडल्या तुमकां हांवें दाखयला व्हिडियोचेर सो ही जावन आसा मोरी हे जाले आमचे नुस्तें आयचे सो फ्रेंड्स वो जावन आसलो आमचो पॅनजिमाचो टूर दाखयलो सो हो जो आमी तुमकां दाखयलो ऑन एंड ऑफ कितें आमी शॉपिंग केलें कितें हाडलें पळयतें सो होपफुली तुमकां आमचो आयचो हो व्लॉग लायक जालो आसतलो आनी जरी तर आमचो बॉयचो व्लॉग तुमकां लायक जालो जाल्यार प्लीज ह्या व्लॉगाक लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी तुमच्या फॅमिली आनी फ्रेंड्सा बाराबरी ताका शेअर करात आनी बेगीनच आमी मेळटली तुमकां आमच्या फुडल्या व्लॉगाक सो टिल देन टेक केअर बाय सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं थँक्यू